देव बरें करूं मॅडम तुमकां आनी सरांकू, कित्याक ती आमच्या खातीर येवन आयज अर्दे वर पयलीं येवन रावली. सो खूब बरें दिसलें मॅडम तुमी आयज ह्या खिणाक आमकां पावली. तशेंच नेहरू युवा केंद्राचे डेप्युटी डायरेक्टर जे आतांच येवन गेल्यात कालिदास घाटवळ सर, तांकांय धन्यवाद. तशें आमचे हेडमास्टर सर विशाल शिंगणापूरकर सर, तांकांय धन्यवाद. सगळे टिचर्स जे आयज हांगा पार्टिसिपेट जाले ह्या कार्यक्रमाक, तांकांय धन्यवाद. आनी आयची आमची भुरगीं सगळीं जे आयज योगा पार्टिसिपेट जाली. तशेंच बऱ्यापैकी सूत्रसंचालन एकाच दिसान तयार करपी आमचे शिवाजी सर, तुमकांय धन्यवाद. आनी सुंदर असे 2 सूर्यनमस्कार भुरग्यांनी आनी डान्स आमच्या चलयांनी सादर केल्लो, तुमकांय धन्यवाद. खऱ्यांनीच खूब सुंदर आसलो. तशेंच आमचे एक यशलक्ष्मी वर्मा म्हणून आमचे एक स्टुडंट आसा, त्यांनी सुंदर असे तुमकां पळयतात तुमी इंटरनॅशनल योगा डे तेणी स्वता तयार केले आनी ताकाय थोड्या भुरग्यांनी हेल्प केली, ताकाय धन्यवाद. आनी आयचो हो योग दिनाचो कार्यक्रम हांगा सोंपलो असो हांव जाहीर करता. तशेंच आमी एक